हांव सांतानकुरया सोशल एक्टिविस्ट वास्को दा गामा आज तारीख 4 नोव्हेंबराची आनी हांव दाखोवंक सोदता तुमकां आमचे बिर्ला झरीन हे रस्ते पळयात हे रस्ते गाडयो कशे तरेन येतात पळयात कसले स्विमींग पूल हिंगा जाल्ले आसात हांगाचो आमदार आमचो इंडिपेंडंट MLA आंतोन वाज हे झरीन पडटा हिंगा सगळे चडशे आवटसायडर रावतात बस्त्यो आसात आनी चडशे बिजनस करपी सगळे आवटसायडर हे पळोवंक शकतात रस्ते कशे स्विमींग पूल जाल्ले आसात आनी गाडयो ज्यो कश्यो येतात त्यो हे गाडयो रोड टॅक्स भरतात गाडयो जेन्ना पास जातात भायर सरतात तेन्ना रोड टॅक्स भरतात हेका लागून रोड टॅक्स भरतात काय हिंगा दुकरांनी आनी गोरवांनी रावपाचो लुगार ना आनी मनशांनी गाडयो चलोवपाक हिंगा चलपाक सुवात ना पळोवंक शकतात कशे तरेन स्विमींग पूल जाल्ले आसात कशे तरेन हड्डे पडलेले आसात काल पयर सिद्धारामय्या म्हणटात ताणें व्हडली बसका घेवन जायते लोक आपोवन सांकवाडे ग्रावंडाचेर व्हड आव्हान केल्लो की ताका इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक जाय खंय हे पळोवंक शकतात कशे तरेन हे स्विमींग पुलांतल्यान गाडयो वयतात त्यो कितले गाडयांची वाट लावंक शकता आनी कितले गाडयो पिड्ड्यार जातात हिंगा भोंवन हिंगा चलोंक देखून सुवात ना ह्या सिद्धरामय्याक हांव सांगूंक सोदता तो मनोज बाबाक चॅलेंज करता ते पयले रस्ते पळय तुज्या वाठारांत तूं रावता थंय हे पयल्या नंतर हे पयले गोवोरमेंटाचे नोंदरे काड आनी मागीर इलेक्शनाचे उलय तूं रावता तो गांव तुजो कन्नड लोक रावता आनी कोण आवाज उबारपा ना कित्याक गोंयकार हिंगा कोण रावना सगळे भायले रावतात तेका लागून हिंगा आवाज उबारपी कोण ना बाब आंतोन वाज हे पळय तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव दाखोवंक सोदता अशे तरेन रस्ते आय आख्खो रस्तो हो 1 किलोमिटर सुमार पाड पडलेलो आसा गोरवां देखून हिंगा बसपाक सुसेग ना मोटरां चलतात पळयात म्हज्या इश्टानो आमचें गोंय कशे तरेन खंयच्या दिशेर वयता ह्या BJP सरकाराच्या अंडर आनी हे म्हणटात डेव्हलपमेंट गाडीचें डेव्हलपमेंट अशें म्हाका दिसता हालीं चोरपाचें ह्या गोवोरमेंटाचें हालीं चोरपाचें डेव्हलपमेंट पळयात ह्यो गाडयो कशे तरेन वयतात त्यो मागता आमच्या गोवोरमेंटा जाय हाजेर लक्ष दिवचें आनी बेगीच्या बेगीन हे रस्तो सारको करचो म्हूण देव बरें करूं.